अथॉरिटीज बाबू जुझे सांतूस, ताचे दुसरे वांगडी हाजीर आशिल्ले, आमचे माचयेर म्हजे इश्ट इश्टीन, सदांच आमच्या फाटल्यान रावपी, पॉलिटिक्सांचेर जेन्ना आतां आमचे आदले जिल्हा परिशदचे मेंबर बाय नेरी, तशेंच जे गांवचे पंच, आदले सरपंच, पंच, प्रेझेंट पंच पयालिना, दुसरे आमचे आदले सरपंच आनी एक पंच बाब सिल्वा आनीक आमचो आमचे बाय, खंयच्याय कामाक सदांच मुखार धांवपी हे गांवचे सरपंच बाय सीमा आनीक सावी आलेमांव आनी चड मोगाचे अपुरबायचे दोनूय टिमो, आमचे फातोड्डा आनीक ज्यो कुकीज, बरें नांव मरे. दोनूय गेमी बऱ्यो घेवल्यो आनी एक तुमकां बरें फिटनसूय मेवता. पूण कोण जिखतलो तो कोणाच्यानूच सांगपाक जायना. आनी आतां जिखलो एक एक फावटी प्रायज मेळना. तुमकां खबर आसतली कित्याक कालच्या दिसाक आगे ईद एक जालां तें तुमी पळयलां. चर्चिल ब्रदर्स जेन्ना आयज एक व्हडलें गोंयकारांक नांव घेवन येयल्या, पूण आजून ट्रॉफी दिली ना. आज हे स्पोर्ट्सांतूय पॉलिटिक्स भितर सरता हें म्हाका लायक जालें ना. कित्याक स्पोर्ट्स म्हणटा तो स्पोर्ट्सूच आनी स्पोर्ट्सो कोण जिखता ताका ते ग्रावंडाचेरूच ट्रॉफी दिवपाक जाय आशिल्ली. पूण जेन्ना ऑल इंडिया फुटबॉलाचेर दुयेंस येयलां वो कितें जालें तें म्हाका खबर ना आनी केसो दुयेंस येयलें तें आनी तें दुयेंस तेगे गेल्या पूण मागता. आनी जो आमचे गोंयकार भावांक सगळ्यांक आवड आहा चर्चिल ब्रदर्सान ती ट्रॉफी बेगीन येवपाक, इतलो हजारांनी लोक ज्या दिसाक आमच्या एअरपोर्टाचेर येवन आमकां व्हडली रेली काडून घराशी येयले, तेंचो तरी आवडो पुरी जावपाक गोंयकारांचो हांव मागता जेजूचे सायबीचे थंय हे तेंच्या तकल्यान घालून आमची ट्रॉफी गोंयांत हाडपाक आनी गोंयकारांक हें व्हडलें नांव मेळपाक. आनी तेच भाशेन हांव मागता सगळे सेरोलीच्या भाव भयणाक आनी क्लबाक, सदांच तुमच्या बरोबर हांव आसा आनी आसतलो आनी तुमी हो टोर्नामेंट वर्सांच्या वर्सां करता आनी आमचो तुमकां सांगत आसतलो. काल जाता देव बरें करूं. थंयसर ऑपोजिटाक सांगात दिल्लो आहा, नांव सांगना, कारण आमी I S एलांत येयले जाल्यार I S L म्हणटा तो कितें तुमकां कळटलो. आनी I S एलांत म्हज्यांनी सांगूं येता, आमी I S L पासून जिखोन गोंयकारांचें नांव दवरपाक इत्सा करता. आनीक जो I S L जो क्लब आहा तो क्लब कोण चलयता तो तुमकां खबर आहा. तांकां भिरांत पडली आहा चर्चिल ब्रदर्स जेन्ना I S L आयले. I S L म्हणटा तो जरूर गोंय हाडटलो म्हूण तांकां खबर आहा. देखून हांव मागता सगळे तुमच्या मागण्यांनी आमच्या देवान सायबीन मायन हे आमी जिखल्या ते जिखोन आमकां I S L गेल्या पुरो म्हणून तुमच्या आदाराचेर हांव देव बरें करूं म्हणटा.